Panchayat Minister Mervyn Godino has described the recent controversy over remarks made during an event in Vasco as an unfortunate, saying the statement has hurt sentiments and should not be politicized. He said he believes in maintaining Goa's tradition of communal harmony and added that the attempt was to stop the speaker through organizers, even submitting a written note. Godino stated that forcing an immediate stop could have escalated tension, so he chose to remain calm. म्हाका दिसता आमचे सगळे गोंयकारांक खूब खूब दुःख जाला की येदे व्हडले आमचे जे गोंयचे सांत म्हूण मागता आमचो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर तेजेर एक स्टेटमेंट केलो तो हांव पयलो टोटली निषेध करता. हो पयलो ही स्टेटमेंट करपाचोच न्हय आनी आमचे इतले शांतीकायेन जे सगळे लोक रावता आमचे गोंयकार बरे भाशेन एकामुखाचे धर्माक बरो रेस्पेक्ट दिता आनी असले स्टेटमेंट करप म्हणल्यार एक कम्युनल टेन्शन धर्माच्या आदारार एक नाका जाल्ली झगडी पेटोवपाची प्रयत्न करप. पूण हांव जाणा आमचे गोंयकार केन्ना एका बोडी पडपाना आनी असले जे स्टेटमेंट करता खरे अर्थान हे लोकांचेर कडक कारवाय जावपा जाय. द लॉ शूड बी अलाउड टू टेक इट्स कोर्स म्हणटा आमी म्हणजे जे कायदेशीर जे एक्शन जावपा जाय डेफिनेटली तेंचेर जावपाकूच जाय. पूण हांव आतां पळयतालो मुद्दम जे रिएक्शनां येता अशें जावपा जायना की एकटो मनीस उजो घालपा ट्राय करता गोंयकारां मदें आनी आमी तेका बोडी पडप. आमी केन्ना बोडी पडपा जायना. आमी सदां शांतीकायेन रावला. गोंयकार एकामुखाचे धर्माकूय रेस्पेक्ट करता. आमी सगळे गोंयचे साहेबाचे फेस्तां वयता. आमचे हिंदू भाव भयण्योय वयता. दुसऱ्या धर्माचेय लोक येता. आख्खे जगासून लोक येता. सो अशें जावपाचेच न्हू पयलीं सद्या हे. आनी हे म्हाका आनिकूय वायट दिसता की ते स्टेजीर आमकां आपयले लॉर्ड परशुरामाचे जयंती म्हणून आमी गेले थिंगा बरें कितें आयकपा. आमकां खबरूच ना कोण स्पीकर आहा ते. आमकां ऑर्गनायझरान सांगूना. हे आमी ऑर्गनायज करूना. म्हजे बरोबर दुसरेय 2 आमदार आशिल्ले बाब दाजी सालकार आनी बाब संकल्प आमोणकर. आमकां खबर ना. आमी सारखे शॉक जाले. 2दा प्रयत्न केली सांगपाक ऑर्गनायझरां बंद करा म्हणून आनी तुमी पळयला आसतले 2दा चिटी दिली तरी आसतना तो बंद जायना. आनी सेकंड टायम चिटी गेली तेन्ना बंद करपाक तो बंद जातालो तेन्ना कोणे तरी ऑडियन्सांसून बोर्ड मारली ना चालो दवर. थिंगा तरी आनिकूय फोर्सान बंद करपाक गेल्ले थिंगाच केस्तांव जावपाची. हे जावपा नाका म्हूण आमकां सोंसचें पडलें. ओग्गी रावचें पडलें. हे सगळ्यांनी मानून घेवपा जाय. पूण हांव अपील करता सगळ्या गोंयकारांक हो इश्यू पॉलिटिक्सा लागून यूज करपाक कोणे प्रयत्न करपाचे न्हू. कित्याक शांतीकाय आमकां गरज आसा. गोंय सदां शांतीची स्थान म्हूण सगळे जाण मानता आनी हे आमचे गोंय साहेबाकूय बरें दिसपाना की धर्माचे लोक झगडटा म्हणून. हे केन्नाच आमी ही स्थिती येवपा दिवपा जायना. माय अर्नस्ट अपील टू ऑल द गोवन्स, please don't see that this issue does not flare up, but action has to be taken, strong action as per the law, which already our Honorable Chief Minister has said action will be taken. FIR has been registered, so let law take its course.